तर सगळ्या आमच्या रिपोर्टर भावा भयणींक एक मोगाचो योगदान दिता। आज आमच्या शिवसेना उद्धव बाळासाहेब ठाकरे पक्षाच्या प्रेस कॉन्फरन्सीक आमचे हांगा आमचे राज्य प्रमुख श्री जितेश कामत आसात, तशेंच मेहबूब नलवान आमचे नॉर्थ गोवा जनरल सेक्रेटरी आसा आणि तशेंच आमचो रिशार्ड आसा म्हापसा शहर प्रमुख। तर हांव आतां मागता की जितेश कामत साहेबां कडेन की तेणी प्रेस कॉन्फरन्स सुरू करची। सगळ्यांचे हांगा स्वागत करता आजच्या प्रेस कॉन्फरन्सात। एक PWD डिपार्टमेंट आसा, पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट, तातूंत हालींच प्रमोशनां दिल्ली। 16 जून 26 तारखेक तांणी ते प्रमोशनाची ऑर्डर काडल्या। हे जे प्रमोशनां आसा ती कंप्लिटली इलिगली प्रमोशनां दिल्ली आसा आनी दिस इज अ क्लासीक एग्जाम्पल एंड केस ऑफ क्विड प्रो को। क्विड प्रो को म्हणल्यार कितें की प्रमोशनाच्या बदल्याक कितें तरी घेवप आनी हातूंत ते कितें तरी आहा ते सामकें गंभीर आसा। म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता की हातूंत कडक अशी चवकशी हाची जावची आनी अन्यायूय जाल्लो आसा हातूंत। म्हणजे हांव डिटेल पयलीं सांगता कितें आहा तें। जेन्ना तांणी प्रमोशनां दिल्या, 2 तरेची प्रमोशनां दिल्या। एक प्रमोशन आसा ते रेग्युलर बेसीस, जे कोण रेग्युलरली सिनियरिटी तांची आसा तांकां प्रमोट केल्ले आसा फ्रॉम ज्युनियर इंजिनियर आनी टेक्निकल असिस्टंट टू असिस्टंट इंजिनियर लेवल, अशी ती प्रमोशनां आसा। म्हणजे ज्युनियर इंजिनियर आनी टेक्निकल असिस्टंट हे एका लेवलीक आसता आनी मागीर तांचे वयर असिस्टंट इंजिनियर आसता। सो दे आर प्रमोटेड टू असिस्टंट इंजिनियर। ही रेग्युलर बेसीस जे जांकां 5 वर्सां आनी 8 वर्सां जाल्ली आसा, म्हणजे रुल्सा प्रमाणे जे प्रमोशन रुल्स आसा ताज्या प्रमाणे जो ज्युनियर इंजिनियर आसा ताका 8 वर्सां जावची पडटा आनी 8 वर्सां जातकच इज ड्यू फॉर प्रमोशन। आणि तशेंच जे टेक्निकल असिस्टंट आसा, जे ग्रॅज्युएट इंजिनियर्स आसा, तांकां 5 वर्सांचो काळ आसता। 5 वर्सां जातकच ते सिनियरिटी प्रमाणे दे कॅन बी प्रमोटेड टू असिस्टंट इंजिनियर, अशें ते तांचे हायरकी आसता। आणि अशें आसतना सुद्दां 17 वर्सां काम केल्ल्यांक प्रमोशन दिवंक ना आणि रेग्युलर बेसीस तांकां प्रमोट केल्या, दुसऱ्या तांणी एडॉक बेसीस केल्या, थंय प्रॉब्लेम आसा। रेग्युलर बेसीस तांकां केल्या तांचे सारकें आसा प्रमोशन, पूण जे एडॉक बेसीस केल्या, एडॉक बेसीसार तूं एडॉक म्हणून कोणाक घेता, कारण पयलीं जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसार थोडे इंजिनियर आशिल्ले, मागीर तांणी बोवाळ करतकच मागीर गव्हर्मेंटान तांकां एडॉक केल्ले आसा ऑन एडॉक बेसीस। आणि आतां कितें केलां, एडॉक बेसीसाचे जे आसा तांकां प्रमोट केला आणि जे 17 वर्सां आसा आनी सिनियरिटी लिस्टा प्रमाणे सिनियर आसा तांचेच लिस्ट आसा PWDचे, जाचेर ते सिनियर आसा तातूंतल्या 14 जाणांक तांणी प्रमोट करूंक ना। आणि ते कित्याक प्रमोट करूंक ना, कारण अशें की तांकां तांच्या थोड्या आवडट्या व्यक्तीक प्रमोट करूंक जाय आशिल्ले, म्हणून ते तांचे जितले प्रमोशन आसा तातूंत ते बसनाशिल्ले, म्हणून ताजो नंबर येवपा खातीर तांणी ह्या 14 जाणांक प्रमोट करूंक ना। आणि मदींच हांव तुमकां दाखयता पळय, ही लिस्ट आसा पळय, दिस इज हे सर्क्युलर, हातूंत द टेंटेटिव्ह सिनियरिटी लिस्ट ऑफ ज्युनियर इंजिनियर्स अँड टेक्निकल असिस्टंट, हे 2024 लिस्ट आसा। ताच्या उपरांत म्हणजे ते सिनियरिटी लिस्ट आसा आणि ह्या सिनियरिटी लिस्टान हे सगळे नांवां आशिल्ली फ्रॉम 1 to 28। सो सिरियल नंबरी प्रमाणे वतना सिनियरिटीच्या तांणी हांगा मेरेन हाडला सिरियल नंबर 52 मेरेन हाडला आणि 53च्यान म्हणजे श्री उशांत नागेश कदम हो जो आसा थंयच्यान डायरेक्ट उडी मारल्या तांणी 69चेर। आणि हे मदले 14 जाण आसा ताचेर अन्याय केल्लो आसा। तातूंत खास करून एक बाबडो असो भुरगो आसा राजेंद्र रामा सावंत, हाका घेतिल्लो चिल्ड्रन ऑफ फ्रीडम फायटर, म्हणजे तो फ्रीडम फायटराचो चलो, आणि ताका घेतिल्लो तेन्ना ताका रिलॅक्सेशन दिल्लें, कारण ताका 46 एजीचे, कारण हे पयलीं फ्रीडम फायटराच्या भुरग्यांक कामां दिवपाक, गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक रडटा, म्हणून अशें करून करून रेंगाळत प्रलंबीत दवरून ताका शेवटी तो 46 इयर्स एज जाल्लो तेन्ना ताका बाबड्याक घेतिल्लो। आतां ताच्या सर्विसेक कितली वर्सां जालीं आणि आता तो रिटायरमेंटा कडेन पावला, ताची 4च वर्सां वावड्याची उरिल्ली आसा आणि तुम्ही ताका फाटीं दवरता आणि तुमकां कोणाक जाय प्रमोट करूंक जाय म्हणून ताका तुम्ही प्रमोशन दिता। ह्या भुरग्यांक कितें करपाचें? आज हाज्याच बापाय खातीर तुम्ही कितें भोगता पळय, कित्याक आमी सगळेच जे आमी स्वातंत्र्य गोंयान रावता, स्वतंत्र गोंयान,
आणि हे जे कोण ऑफिसर्स आसा ते त्या पोझिशनाचेर आसा, कोण मंत्री आमदार जाल्या, हे सगळे स्वातंत्र्य सैनिकांचेर आमचेर उपकार आसा तांच्या बलिदानाचे. पूण तांच्याच भुरग्यांक तुम्ही अशें करता. ताका तो 14व्या नंबरार तो आसा, ताका बाबड्याक प्रमोशन ना. आता 4 वर्सां ताचे उरल्या, म्हणजे ताका केन्ना प्रमोशन दिवपाक रावल्या तुम्ही? तो प्रमोशना पासून वंचीत उरतलो. अरे हांकां प्रमोट करा. म्हजी मागणी आसा की ताबडतोब हे जे 14 जाण आसा तांकां प्रमोट करा, आणि ते एडॉक जे आसा तुम्ही एडॉक म्हणून घेतिल्ले आणि आता एडॉकूच म्हणून तांकां प्रमोट केल्ले आसा. आता पळय तांणी एडॉक बेसिसार जे प्रमोट केला ते खंयच्या डिपार्टमेंटान गेल्या. तांणी एज अ नोडल ऑफिसर फॉर डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, मागीर नोडल ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन, नोडल ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ, नोडल ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ. हांकां कितें मागणी आशिल्ली, कित्याक नोडल ऑफिसर आसता ताजें एक डेफिनेशन आसा, पॉइंट ऑफ कॉन्टॅक्ट एंड कोऑर्डिनेटर फॉर स्पेसिफिक एक्टिविटीज ऑर प्रोजेक्ट. म्हणून हांणी दाखोवचें की कितें स्पेसिफिक प्रोजेक्टा खातीर तुमची मागणी आसा आनी तांकां नोडल ऑफिसर गेल्या. आणि तेय बी एडॉक बेसीस तुम्ही घेतला, कारण ते दाखोवपाक की ते नोडल ऑफिसर म्हणून तुमकां ट्रान्सफर करूंक जाय कोणाची, म्हणजे सॉरी प्रमोट करूंक जाय कोणाक तरी तुमच्या आवडत्यांक. म्हणून तुम्ही खंयचे तरी कायदे काडटा, नोडल ऑफिसर म्हणून तांकां थंय रिक्रूट करता, खंय ते हेल्थ डिपार्टमेंटान आणि खंयच्या त्या सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस डिपार्टमेंटान थंय कितें प्रोजेक्ट आसा हो दाखोवचो न्ही. हांव PWD कडेन मागता की तांणी दाखोवचो की कितें प्रोजेक्ट आसा आनी तुमी कित्या खातीर नोडल ऑफिसर तांकां घेतला. सो अशा प्रकारे हे जे हो जो व्हडलो स्कॅम, प्रमोशन स्कॅम जो PWDन केला तो बेगीनूच तांणी फाटी घेवची. हांव CMA कडेन मागता, कारण आज PWD मिनिस्टर वा चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा. हांव ताचे कडेन मागता की ताणें हाजेर इन्क्वायरी बसोवची. कित्याक फक्त रद्द केले म्हणून जायना, फाल्यां एडॉक ते रद्द करतले, पूण रद्द केले म्हणून जायना. तुम्ही ताची इन्क्वायरी बसोवंक जाय, खास करून फुडें फ्युचरान अशें जावचें न्ही. हे कित्या खातीर हांव परत एकदां सांगता, सुरवातीक सांगिल्लें ते हो गंभीर असो देण घेण जी आसा ती गंभीर आसा. ती अशी सादी कितें देण घेण ना. आनी ताच्या खातीर हांव म्हणटा जे फेवरेटिझम आसा ते कित्या खातीर जाला हाची चवकशी करा, कारण ते बेश्ट जावंक ना. एका मनशा खातीर तुम्ही ते कित्याक केला हाची चवकशी जावची. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की ताजी गंभीर त्या जो आसा टॉपिक ताजेर चवकशी जावची. कित्याक तातूंत हांवें आयकलां की एक महिलेचें नांव आसा म्हणून हाजेर चवकशी जावची. आनी दुसरें हांव सांगूंक सोदता की हे जे 14 इंजिनियर उरल्या, खास करून तो फ्रीडम फायटरचो वालो आसत किंवा ताच्या वयरूय जे 13 इंजिनियर आसात तांकां ताबडतोब तांकां प्रमोट करचें. ती महिला आसा ती कोणाची बरी मागती आसा? हय, कित्याक हांवें म्हणलें न्ही, दीस इज अ केस ऑफ क्विड प्रो को म्हणटात. क्विड प्रो को म्हणजे देवाण घेवाण करून प्रमोशनाच्या बदल्याक कितें तरी घेवप, ते कितें तरी हे गंभीर आसा. ते खूब जाण उलयता, म्हणून ते चवकशी ताची करची, मागीर ते कळटले की तातूंतल्यान भायर येतले की कितें गंभीरता आसा विशय. तेचेर तुमी कितें CMAक निवेदन बी करतले? हय, CMAक निवेदन तर हांव करतलो. प्लस आजूच जे इंजिनियर्स आसा 14 तांणी निवेदन CMAक दिल्लें आसा. आनी हांव हेंय सांगूंक सोदता की 8 दिसां भितर जर काय निर्णय जायना, कित्याक हांवें प्रक्रिया ऑलरेडी चालू केला, हांव कोर्टान वतलो, हायकोर्टान, आनी ती गव्हर्मेंटाक लज जातली. कित्याक एडॉक बेसीस जे आसा ते तूं घेवंक शकना. सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट आसा पन्ने की एडॉक बेसीस आसता, ते एडॉक बेसीस तूं आनी रेग्युलर आसता. ते एडॉक बेसीस आनी रेग्युलरा मदीं सिनियरिटी नासता, रेग्युलरच सिनियर आसता. एडॉक आसता ते मागीर येता. तूं एडॉकाच्या आनी तेजे म्हणजे एडॉक जर तूं दर्शी एक सिनियरिटी प्रमाणे कोणा समज 8 वर्सां कंप्लीट केल्या आनी एडॉक आसा ताणें 9 वर्सां कंप्लीट केल्या, म्हणून तूं एडॉकाक वयर घालूंक शकना. पयलीं सिनियरिटीचे लिस्ट आसा रेग्युलर बेसिसाचे, तांकां पयलीं प्रमोट करचें पडटा आनी मागीर गरज पडल्यार तूं एडॉक घेवंक शकता. एडॉक तूं पयलीं ताचेरूच कॉम्पिटिशन एडॉकाचें करूंक शकना. इलिजिबिलिटी अशें घेतल्या काय दिसता म्हाका. ना, इट इज इलिगल, टोटली इलिगल. तूं घेवंकूच शकना. सुप्रीम कोर्टान जेन्ना जजमेंट दिल्लें, इट वॉज रिगार्डिंग जजीस, म्हणजे तांचे स्वताचे आशिल्ले ते. सो तांणी तातूंत जजमेंटान बरयला की जजीस जे एडॉक बेसिसार घेतल्या तांकां तूं प्रमोट करूंक शकना जेन्ना रेग्युलर स्टाफ आसा. समज रेग्युलर स्टाफ ना तुमचे कडेन जाल्यार एडॉकाक प्रमोशन दिवंक शकता.
अदरवायज यू कॅनॉट. आणि हे जे रेग्युलर सर्व्हिसेक आसा तांकां जवळ 17 वर्सां जाल्या आणि एडॉकार घेतला तांकां 8-9 वर्सां जाल्या. मागीर तुम्ही रेग्युलर बेसीस 17 वर्सां जाल्ल्यांक घेना आणि ते कोण 8 वर्सां 9 वर्सां 10 वर्सां जाल्यार तांकां एडॉकाक घेता इलिगली. म्हणजे अशें कित्याक महत्व त्या एडॉकाक. आणि तेय बी एका